खूप खुश आसा परत एकदा खोर्लेच्या जनतेन म्हजेर पुन्हा एकदा विश्वास दवरलेलो आसा। काही पक्षां कडल्यान खूब पयशांचें वांटप जालें, खुबश्यो आमिशां दाखयली गेलीं, पूण लोक ताका बळी पडूं ना। लोकांनी दाखयल्लें आसा की पिपल्स पावर इज अल्टिमेट पावर आनी जे हे मिसगायड करपाक आयिल्ले, हांव स्पेसिफिकली नांव घेता गोवा फॉरवर्डा सारके जे विजय सरदेसाय आसात, अन्य तेजे हे पपेट्स आसात, हे लोकांक मिसगायड करपाक आयले। तांणी पयशांचो खूब वापर केलो, तरी लोकांनी तांच्या भूल थापांक बळी पडले ना। आनी आज परत एकदा भारतीय जनता पक्षाचो आनी संपूर्ण मतदारसंघाचो आनी मतदारांचो विजय जाल्लो आसा। हो जो विजय आसा हो ह्या सगळ्या मतदारांक खोर्लेचे हांव डेडिकेट करता। आमचे माननीय प्रदेशाध्यक्ष श्री दामोदर नायक आसत, आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, म्हजे वडील खासदार श्रीपाद नायक आसत, तशेंच अन्य आमचे सिनियर लिडर्स, कोर कमिटीचे सगळे मेंबर्स, आमदार राजेश फळदेसाय आसात, कारण तांचो खूब बरो सपोर्ट ह्या पूर्ण इलेक्शनाक म्हाका मेळिल्लो आसा। आनी हांचे सगळ्यांच्या मनांतल्यान आभार मानता परत एकदा म्हाका ही संद दिल्या बद्दल, आनी लोकांचे आभार मानता परत एकदा म्हाका तांची सेवा करपाक ही संद दिल्या बद्दल। काँग्रेसीन गोवा फॉरवर्डीन सुद्दां चडशे अशे वोट्स काडले आनी तुका लास्टाक तूं विजय जालो, पण तरी चडशे वोट्स तांच्यांनी काडले, कितें म्हणटा? ना, कशें आसा, शेवटी काही जाग्यांचेर पयशांचो हो इफेक्ट जाल्लोच आसा आनी आमीच आमचेच कडल्यान शिकून परत आमचेर परतल्ले मनीस आसा। सो त्या हितूंतल्यान खंय तरी हांव म्हणटा की आमचे सगळ्यांचे ह्या देशाचे दैवत छत्रपती संभाजी राजे हांकां हे सुद्दां फितुरीक खंय तरी बळी पडले। आमी खूब ल्हान आसा तेंच्या फुडल्यान, आमच्या बरोबरूय ही फितुरी जाल्ली आसा आनी ताकाच लागून हें जाल्लें आसा। आनी म्हाका दिसता लोकांनी ज्या तरेन हो पाठिंबो दिलो, लोकांनी ज्या तरेन सपोर्ट केलो, त्या हितूंतल्यान आज आमी विजय ठरले। Are you happy with the margin which you got? I am very much disappointed because the amount of work I have done in this constituency for last 5 years आणि ज्या तरेन हांव लोकां कडेन इतलो एप्रोचेबल आशिल्लो, म्हाका दिसतालें की मार्जीन ही वाडपाक जाय आशिल्ली, बट स्प्लिट ऑफ वोट्स येस डेफिनेटली कितले एक्सपेक्ट आसले तुका कितले एक्सपेक्ट? म्हाका एक्चुअली आतां जे वोट्स मेळ्ळा, जे फाटल्या फावटी म्हाका वोट्स मेळिल्ले तितलेच पडल्या, अरावंड 5800 समथींग, 600 समथींग, बट दीस टायम आय वॉज एक्सपेक्टींग की अरावंड 7000 प्लस वोट्स म्हाका मेळटले, बट खंय तरी गणीत चुकिल्लें। नो सी, आय हॅव वन दीस इलेक्शन, कळ्ळें न्ही। आतां फुडलो जो विचार आसा तो पार्टी करतली, सो आतां तेजेर भाशेन मार्जीन देवपाचें कारण जें आसा, म्हाका अशें दिसता की वोट्स जे आसा काँग्रेस आनी मनी पावर मसल पावरूय खूब यूज जाल्लो आसा। सो गोवा फॉरवर्डान काँग्रेसीचे वोट फोडले काय तुमचे फोडले? कशें दिसता? गोवा फॉरवर्डान आमचे वोट फोडले, तुमचे फोडले? हय, आय एम व्हेरी मच कित्याक काँग्रेस जाल्यार करता की तेंचे वोट गोवा फॉरवर्डाक जे वोट्स पडल्या ते आमचेच वोट्स पडले। एक ते गोवा फॉरवर्डाच्या कॅन्डिडेटान एक आरोप केला की तुझे फक्त जिल्हा पंचायत पर्यंतूच तुझे हे म्हणून फुडें तूं वचोंक शकना म्हणून आतां सांगला तेणें। असले हांचेर हांव कमेंट करपाक सोदना, बिकॉज आय एम द स्टेट ऑफीस बेरर ऑफ द नॅशनल पार्टी, कळ्ळें न्ही। सो आय एम वे अहेड ऑफ देम, सो म्हाका दिसता ते हितून हांवें पडपाक जाय। थँक्यू।